भाग्यवान कुर्साचे करवे निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरे जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोष तुवें दया केली. ताच्या माये औंकार मरे मरिफात सासण्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आणि पवित्र आत्म्या आणि पवित्र आत्म्या आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जावन तुझ्या राजसमका येऊन तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदका भोगोस आणि आमकां ताळणे पडो दी नाका पूण वाईटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. मग छनो जण एकल्यांक देव आशीर्वाद असो आणि बेसम असो दीस फावो करू. आज तिसऱ्या दिसाचे जेरिकोचे मागणे जावन आसा. आपुरबायेचे उतार ह्या सकाळी आमकां जण एकल्याक म्हणटा की एक्सोडस चॅप्टर 14:14 आयकला जायते पुढे उतार. हे उतरा वयर एक घडी आमी नियाळ करया. निर्गमनांत 20:14 उतार म्हणटा की सर्वेस्पोर तुमच्या कधी झुजतलो तुम्ही शांत रवा. 2 पॉयंट्स तांतू आसा. फर्स्ट पॉयंट म्हणटा की पळय आपुरबायेचे उतार सर्वेस्पोर तुमच्या कधी झुजतलो. फर्स्ट पॉयंट सर्वेस्पोर तुमचे झुजतलो क्या दाळा खंय कशें आमी नेणाव. दुसरो पॉयंट इम्पॉर्टंट पॉयंट जावन आसा तुमी शांत रवा. हे आमच्यान जायना. आमी घडये घडी उसामूळ जाल्ल्या कारणा खातीर जायते संगतीन आमी सकयल पडटे आसा. कित्याक म्हणजे आमी मनशां अस्कत आमी संवसारांची येता. आज प्रत्येक तरां फर्स्ट पॉयंट म्हणटा की आज सर्वेस्पोर तुमच्या कधी झुजतलो. जावं फुरो विंगड रितीन आमी फसल्या खंय ना खंय. आमच्या म्हणल्या मनशान आमकां घात केला. देवसरान जावं फुरो प्रत्येक तरां कोणाय द्वारी जावं फुरो आज तुज्या भितर आज तुज्या भितर इकला जावं फुरो कोणाय द्वारी तेणें वाट सोदून घेतला जावं फुरो तुज्या पुता द्वारी तुज्या भुरग्यां द्वारी तुज्या घोवा द्वारी बायले द्वारी कोणा द्वारी आज देवसरान वाट सोदून तुजी जिवितांत समाधान ताणें होगडयला जावं फुरो. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो देवसराची कामां नाश करूं जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयला. देवसराची कामां नाश करूं जेजू ह्या संवसाराक आयला. मात्र न्ही देवसाची कुतांत्र ताणें नाश केला आनी म्हाका तुका सडवण जैत बॉल बादशाह पयला. आमी बादशाहाची भुरगीं जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो हर एक दिसा आमी सडवंदराचें ध्यान दवरूंक जाय. हर एक दिसा ताचे नदर लावंक जाय. त्या खातीर उतार म्हणटा आमकां एफेसकाराच्या पत्रांत 4:27 एफेशियन चॅप्टर 4:27 म्हणटा की सैतानाक तुमी इडे दिनाकात. सैतानाक इडे दिनाकात. सैतान कशें वेस्ट घालून 2 सिंगां अशें बरो येना. तो येता सिंपल रितीन. पळय आमच्या मोगाचेनो सॅमसन आपुरबायन दलिलाचेर पातयलो. दलिला म्हणाला हांव तुजो इतलो मोग करता की पळय सॅमसन तुवें कांय भिवची गरज ना. सॅमसन हांव तुवें सांगत आसा. सॅमसन तूं म्हजो. आनी सॅमसनाच्या भितर देवसा दलिलाचे थ्रू रिगलो. तितू म्हणचे सॅमसन कळोंक ना गे सॅमसन सकयल पडला म्हणून. लास्ट कळटा गे फिलिस्तीकारान धरण बांदल्या वेळा ताचे केस पुरा कातरून दलिलान ताचे भितरले बॉल काडल्या वेळा परतून सॅमसन ती दोरयो तुटोंक वता आसतना बॉल नातले. तेन्ना सॅमसना कळ्ळें की हा देवान म्हाका सोडला.
आज देवसारान बरी आयडिया केलो उपाय केलो एक ल्हानशे इमोशनल मोगांत एक ल्हानशे इमोशनल मोगांत येदे व्हडल्या सॅमसन ठबक्कन सकयल घालून सोडले मोगाचे न्हू देवसार सातूर देवसार सातूर कितय देवसार सातून आसुनी तुजे भितरलो आत्मो पवित्र आत्मो जॉन चॅप्टर 16:13 म्हणटा की दैविक आत्मो सताचो आत्मो बळवंत आत्मो बापाचो आत्मो सर्गीचो आत्मो तुझ्या भितर आसता आसतना कोणी एक पटी तुका सकयल घालयत 4 पटी तुका सकयल घालयत 5व्या पटी जावचे ना कित्याक म्हणल्यार रे म्हज्या मोगाचे न्हू बळवंत देवाचो आत्मो जैत्यवंत आत्मो आमच्या भितर आसा त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रांत आवेस्वर 8:30 साम पावल म्हणटा साम पावलचो अनुभव म्हणटा की जर देव आमच्या पक्ष आसा तर कोण आमच्या विरोध रावयेत कित्याक ह्या दिसांनी आमी ती सुत्रां परतून उसारता कित्याक म्हणल्यार आमी पवित्र आत्म्यान भरोवंक जाय दैवी शक्त्यान भरोवंक जाय पवित्र आत्मो वायट व्हरून पावयना पवित्र आत्मो तो दुबावांतून पावयना पवित्र आत्मो भिवंकुरो न्ही तो देवाचो आत्मो जावन आसा आज तुका धैर्यादी करता बळवंत करता आनी सक्त्यान भरता जांफ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू सॅमसनाच्या जिवितान हे दलिलान काम केलां जांफ्रो आज आमच्या जिवितान कितली दलिलां आसा जांफ्रो विंगड रितीन देवसार असल्या सांकळ्या तांकां सांपळोवन परतून सकयल घालून ट्राय करता जांफ्रो मोगाचे न्हू जैत वेलो जेजू सोडवंदार म्हजो आनी तुजो आदार जावन आसा त्या खातीर जेजू म्हणटा दर्यार पैणकर वचून वादळाक सांपडल्या बोटीन आसल्या आपल्या शिसांक जेजू म्हणटा धैर्य घेया भिया नाका हांव सगळें करतलो एकच जेजूची भासोणी मात्र ह्या संवसारांत ती खरी जांफ्रो म्हज्या आमकां जायतलो सांगला हांव आसा हांव सगळें करूंक शकता कोणेय सोडलें हांव तुका सांडिना पेद्रुनी जेजूक सेम म्हणलें ताका जेजू म्हणलो कोंब्यान 7 घालच्या आदी 3 पटी कोंब्यान 7 घालच्या पयले तूं म्हाका नेकारतलें कित्याक तूं मनशा रुपान आसाय पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तोच पेद्रू उबे रावन म्हणटा की जेजूक तुमी कुर्सायला पश्चाताप करा पत्का पश्चाताप करा पळय जेजूच्या विशयान कशी सागता त्या खातीर आमी फेंतकस्ट तयार आसता आसतना हर एक दिसा मागूंक जाय हे पवित्र आत्म्या तुज्या पदव्यान म्हाका भर हे पवित्र आत्म्या तुज्या देण्यान म्हाका भर कित्याक कालच्या राती सगळी रात हांव मागणेकार नासलो मागणेकार नासत्या वेळार आपोरबायन पवित्र आत्म्या थोडी वस्तू म्हाका कळीत केली आनी म्हणटा ही पवित्र आत्मा आज म्हज्या विशयान सांगूंक जाय कित्याक म्हणल्यार सत पवित्र आत्मा दाखोवन दिता सत लिपोवंक जायना जांफ्रो आमकां सांगली उतरां सत जांफ्रो कोणी सांगली उतरां ती सत म्हण चिंता जांफ्रो न्हय म्हज्या मोगाचे अरे देवाचे उतर सत जावन आसा कितेंय विचारूं जाय बसा इवन कोणालाय वायट तीर्प घालच्या पयलें खंयचें काम करचें बसा आनी विचारा सोम्या धाड तुज्या आत्म्यान म्हाका हांव फसला हांव हांगा घुस्पडते आसा इरारेक सांपडला सोम्या तुज्या आत्म्यान आज म्हाका भर आज म्हाका शिकय आज म्हाका जाणवाय दी फसोवंक दिनाका म्हज्या मोगाचे न्हू 11 घडीत हांव तुमच्या म्हाका दवरता एका भयणीन एक फ्लायट बूक करून 5 लाख रुपये आपल्यास भावाक दिले आनी 30 लाख प्रत्येक बँक ट्रान्सफर 15 लाख कॅश तिणें दिले आनी इंडियाक येता आसतना हो मनीस म्हणा लागलो गे आनी हे भयणीन म्हणलें म्हजें फ्लायट म्हज्या नांवार कर बाबा कित्याक हांव आयला तुज्या नांवार आसा सडनली भाव म्हणा लागलो गे तुवें 30 लाख मात दिले 15 लाख आनी म्हाका दी आनी म्हजे थोडे खर्च आसा टोटली 20 लाख दी हांव तुजें फ्लायट तुज्या नांवार करता म्हज्या मोगाची भयणी सगळी बिल्लां धाडली आनी म्हणटा ब्रदर अशें जालां जर कांयच करूंक जायना बाय तुज्यान झुजोवंक जायना बट देव तुज्या ती झुजतालो कित्याक देव नितीवन तुवें कितें दिलाय देवाक कळीत आसा तुजे कश्टाचे पयशे कशे वेस्ट केले तुजें जिवीत तुवें वेस्ट केलें तुज्या दोळांत ती रडची ती हुसक्योन रडा लागली म्हणा लागली येदो व्हडलो घातकी म्हज्या कुटुंबाक जायतें दिलां सगळें दिलां अशें घातकी ताका समजलें होडना मनशान घात करियेत देव बिलकुल घात करिना देव विश्वासी मोगाचे न्हू आज जांफ्रो खंय ना खंय खंयच्या ना खंयच्या रितीन आमकां कोणेंय घात करून चिंतला घात केला जांफ्रो तुवें आनी हांवें पातयलो देव तो अद्भुता अजापा करतलो देव जावन आसा परतून त्या घातांतून आमकां भायर काड आनी 4 स्टप्पां तुका वयर उबारतलो तो देव जावन आसा त्या खातीर जुजेक भावांनी घात केला रे जुजेस जालो इजिप्टाचो कारभारी
तितले उडास दवरया आयच्या सकाळीच्या मागण्यात प्रत्येक तरान देवा अर्घा दिवन ह्या गायनान भाग घेवया आनी प्रत्येक तर हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावळ्या तुकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावळ्या सतानी तिची उपकार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय दिसान दीस तूं आमची जतन घेताय विघ्नां अनवारांनी राखून व्हरताय सतानी तिची उपकार दिताय जिविताचे प्रेज द लॉर्ड. 2 दिसाची जेरिको मागणे म्हज्या जिवितांत व्हडले आजाप घडले बरी जाला. म्हज्या पुतान हायर स्टडीसा खातीर लोन एप्लाय करनासलो. तेच कालचे दिसा पूण जेरिको मागण्याचे पयले दिसा इंजिनियर येवन घर इवॅल्युएशन करूंक येता म्हणा लागलो. हांव तो तितले आमी फुडले दिसा फोन केले पूण दुसऱ्या दिसा काळी तो रेस्पॉन्ड करना आयलो. म्हाका गोतून आमी ते 2 दीस काण घेता म्हणून इवॅल्युएशन पूण 9:30 आयलो. घर पुरा पळयलो. 11:30 फोन करून सांगूंक लागलो तुमचे इवॅल्युएशन रेडी आसा कलेक्ट करा म्हणून. हांवें चिंतून इतले व्हडले अजाप पयले दिसा जेरिको मागण्यान जाला म्हणून. आनी दुसऱ्या दिसाच्या मागण्यांत हांव ते रिपीट करता आसले. आमकां एक 3 lakhs कितें डेपोजीट करूंक आसलें आमकां बँकाक. काल करचे कोणा कडेन एक मनशां आमचे रिलेटीव कडेन विचारले ताणें दिता म्हूण सांगून बसयले पूण आमकां अर्जंट जाय आसलें. आमी कितें करचें म्हूण सांगून चिंतून आसतना आयच्या 2nd डेचेर जेरिको मागणें हांव रिपीट करते आसलें. रिपीट करता आसतना म्हाका एक मनशाचे सडन स्ट्रायक जाले. त्या मनशा कडेन फोन करून विचारले जाय तुका दिता चॅक दिता म्हणा लागलो. आमी ह्या रिती इतले अजापा जालेच म्हूण सांगतना विचित्र देवाचे मिराकल देवाचे बसवणे अंतू कित आसा म्हूण सांगून हांव चिंतूंक करतना आमी त्या घडी कुडले दिले. आमचे पुरे सगळे लोन सगळे क्लियर जाले. इतले व्हड जेरिको मागण्यावर इतले व्हड अजापा तेल्या खातीर अर्घ हांव हर एक दीस मागणे आयकते आसा. देवाचे उतर बरोवन काण घेते आसा. प्रेज द लॉर्ड. Hello everyone. I was fed up of being dependent on specs to be able to see, so I decided for LASIK smile surgery. I was worried and I gave a petition to Brother Prakash to pray. The operation was successful with no complications and miraculously I could claim insurance too. I thank God for this miracle and all of you who prayed for me. Thanks to Brother Prakash and his team. Sorry for delay in giving the testimony. मग चनो एगडे जाता जाल्यार आमी सुमेचत आमचे सगळे जिवीत आमी दिवया आनी ह्या जेरिको मागण्यान मागया प्रति आमचे जुस्तलो तो देव आमच्या सांगात आसा. सौपटी आमी देवाचे परत्यान वचता आसतना
ते सुतार आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी. आमी पडलेल्या सगळ्या कश्टांतल्यान उण्यापणांतून तो जेजू आमकां भायर काडून दी. विस्वासान ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या मागणें म्हणे आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका. Psalm chapter वायटांतले आमकां निवार. Psalm chapter 69 verse 33 कीर्तनांत अविश्वास 69 ओळी 30 आनी 3 म्हणटा कित्याक सर्वेस्प दुबळ्या दखणेचे मागणे आयकता. बंदेंत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरास्कार करिना. आज तुजो आनी म्हजो तिरास्कार करिनासतना रावतलो देव आमच्या संगत सकाळीच्या वेळा आमच्या हात आमी उक्ते दवरया. सौपोटी हे सुतार मागता आसतना आज खंयच्याय रिती आमी सांकळें सांपडला थंय तोच जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी म्हणून विशेष मागया आनी म्हणया कित्याक सर्वेस्प दुबळ्या दखणेचे मागणे आयकता. बंदेंत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरास्कार करिना. कित्याक सर्वेस्प दुबळ्या दखणेचे मागणे आयकता. बंदेंत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरास्कार करिना. कित्याक सर्वेस्प दुबळ्या दखणेचे मागणे आयकता. बंदेंत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरास्कार करिना. कित्याक सर्वेस्प दुबळ्या दखणेचे मागणे आयकता. बंदेंत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरास्कार करिना. कित्याक सर्वेस्प दुबळ्यांचे मागणे आयकता. बंदेंत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरास्कार करिना. कित्याक सर्वेस्प दुबळ्यांचे मागणे आयकता. बंदेंत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरास्कार करिना. नमान बरे कृपया बरोले समितीचे संगता श्रेम ते सदैव आणि सदैव फॉदेश जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. Psalm chapter 71 verse कीर्तन अविश्वास 70 ओळी 1 म्हणटा देवा म्हाका निवार. सर्वेस्परा म्हाका कुमोक करून तुर्त कर. जावं फळ विंगड दलिलाची उतरां आयकून आमच्या जिवितांत सोलवणी अनुभव करून सकयल पडल्या जाल्यार परतून तो देव जुजेक वयर उपारलो देव जुजेक इजिप्टाचो कारभारी केल्लो देव आज तुज्या जावरी तुज्या भुरग्यांक परतून वयर उबारतलो. आज त्या देवाचे पातयेन दवरून विश्वासान मागया वेळा दुसरे जरिको मागण्यांत सगळी आमकां सकयल घाल्ली वणटी कसलोन पडोवन दी. परतून आमची जाणवायेन आमकां बरोवंक तस पवित्र आत्म्याक आदार दिवन दी म्हणून सगळे सांगता म्हणया देवा म्हाका निवास. सर्वेस्परा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. देवा म्हाका निवार. सर्वेस्परा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. देवा म्हाका निवार. सर्वेस्परा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. देवा म्हाका निवार. सर्वेस्परा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. देवा म्हाका निवार. सर्वेस्परा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. देवा म्हाका निवार. सर्वेस्परा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. नमान बरे कृपया मरलोले समितीचे संगता श्रेम ते सदैव आणि सदैव फॉदेश जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. Psalm chapter 71 verse 1 कीर्तनांत अविश्वास 70 आणि 1 ओळी 1 म्हणटा तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता. म्हाका किदीस लचेक पडोवंक दिवं नाका. जांफ्रो आज तुज्या घरा काम ना कश्ट आसा रीण आसा लॉन फारी जावना विंगड कश्ट जिवितान आसा. आज लचेक पडच्या परिस्थितीत तूं आसाय जाल्यार तो देव तुका लचेक पडोवंक दिना. आनी म्हणटा की आज बापूरबाय जिवता तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता. म्हाका किदेंच लचेक पडोवंक तूं दिवं नाका. तुका लचेक पडोवंक दिना. ते बाबार्थान विश्वासान तुजे हात उक्ते दवर आनी सगळे सांगाता म्हणून म्हणया तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता. म्हाका केदीस लचेक पडोवंक दिवं नाका. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता. म्हाका केदीस लचेक पडोवंक दिवं नाका. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता. म्हाका केदीस लचेक पडोवंक दिवं नाका. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता. म्हाका केदीस लचेक पडोवंक दिवं नाका. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता. म्हाका केदीस लचेक पडोवंक दिवं नाका. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता. म्हाका केदीस लचेक पडोवंक दिवं नाका. नमान बरे कृपया मरले समितीचे सांगता श्रेम ते सदैव आणि सदैव फॉदेश जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. चौथो मिस्टर Psalm chapter 71 verse 4 चौथो मिस्टर कीर्तन 70 आणि 1 ओळी 4 म्हणटा म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो अन्याय आणि जुलूम करतल्याच्या पासांतलो.
आज तो कोणेय वेडो घाला सकयल घालीशे अन्याय करीशे वाईट करीशे सदा मागा देवसराच्या सांकळेतावन काळोखाच्या पदवेतावन वाईट बंदडीतावन तो जेजू म्हाका तो सुटका पळयतलो आज मुशेन तुझे मागणे तो जेजू आयकतलोस हात आमचे उक्ते दवरया विश्वासान माग्या वेळा जावं फुरो सांपडले कश्टान असे तुझी भुरगीं खंय सांपडलात खंयच्या बंदकांनी आसात ह्या बंदडांत जेजूस तांकां सुटका आनी सोडवण लाबंदी म्हणून चवथ्या मिस्त्रां विश्वासीपणे माग्या म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतलेच्या पासांतलो म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतलेच्या पासांतलो म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतलेच्या पासांतलो म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतलेच्या पासांतलो म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतलेच्या पासांतलो म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतलेच्या पासांतलो नमान रे करप्या मोरलोले समितीचे संगता श्रेम ते सदैव and same for this Jesus भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन Psalm chapter 71 verse 3 कीर्तनांत 70 आणि 1 ओळी 3 आमकां म्हणटा म्हज्या आश्रयाचे खडाप जा पांचव्या मिस्त्रांत म्हज्या आश्रयाचे खडाप जा म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा कित्याक तूं म्हजे खडाप आनी म्हजे कोटे पांचव्या मिस्त्रां माग्या आयचो दीस दिवस राखून उरूं दी सांबाळून उरूं दी कितलो पिडेन आसा कश्टात आसा इरान आसा बेजार आसा अस्कत तांकां सगळ्यांक समर्पीत कर पांचवो मिस्तर म्हणया म्हज्या आश्रयाचे खडाप जा म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा कित्याक तूं म्हजे खडाप आनी म्हजे कोटे म्हजे आश्रयाचे खडाप जा म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा कित्याक तूं म्हजे खडाप आनी म्हजे कोटे म्हज्या आश्रयाचे खडाप जा म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा कित्याक तूं म्हजे खडाप आनी म्हजे कोटे म्हज्या आश्रयाचे खडाप जा म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा कित्याक तूं म्हजे खडाप आनी म्हजे कोटे म्हज्या आश्रयाचे खडाप जा म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा कित्याक तूं म्हजे खडाप आनी म्हजे कोटे म्हज्या आश्रयाचे खडाप जा म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा कित्याक तूं म्हजे खडाप आनी म्हजे कोटे नमान बरे करप्या मोरलोले समितीचे संगता श्रेम ते सदैव and slain for this Jesus भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन सव्या मिस्टरान कीर्तनात 70 आणि 2 ओळी 18 म्हणटा Psalm chapter 72 verse 18 म्हणटा सदैव जावन सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव तो एकलोच करता विस्मिता या तिसऱ्या जेरिकोच्या मागण्यान आमच्या जिवितान विस्मिता करतो आमचो देव आमच्या सांगात आसा जावं देवसराची खुदांतरां नाश करूं आयसाया 54 वर्स 70 तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां ती सफळ जावची ना एकडे आमच्या दोळे दांपया हात आमचो उक्तो दवरया मोगाळा बापा आमी आज मागता विस्मिता करतलो देव तूं जावन आसाय दर्यो विंगड करून तुझ्या परचेक त्या सुक्या धरणींतल्यान तुवें भायर काडले न्ही बापा बापा तूं मोगाळ इश्ट आनी काकूदार देव जावन आसाय बापा तू तुझ्या भुरग्यांचे दयेत कळते ह्या मागण्या आयकतल्या ह्या जेरिको मागण्या भाग्य देवाचे उतार तुझे उतार परतून पद उसारतल्या मात्र न्ही सगळ्या संवसारांतल्या भावण्याक तुझ्या दैवी सक्त्यान बर फेंतकस तयार रस्ता आसतना आमची काळज जामना तुझ्या दैवी सक्त्यान बर पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्त्यान बर बापा आज मागता आमच्या मध्ये कितें आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा मनचित्रण लास्ट स्टेज आसात डायलिसीस करूं वेते आसा आज किमो घेवंक वेते आसा डॉक्टर वेते आसा रिपोर्ट करूंक वेते आसा जांफुरो ब्लड टेस्ट करूंक वेते आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणा बायली विजा आज येता म्हण राखून आसात कामा खातीर वेट करन आसात विंगड समस्येक आज सांपडल्या भाव भयणां कोणी बरे येता म्हूण वेट करून रावलात बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान मागता बापा आमचेर कितल्या लोकांनी माग म्हणला कितलो पेटिशन विनवणी गेला बापा तुझे उतार वडोतन उसारते आसा बापा त्या उतरांक जिवीत लाभय सगळ्या बंदर बंदकडीत आयचे दिसा सगळे अवघड अनाहुतात काळोखाच्या पदवेता देवसराच्या पदवेता प्रत्येक कोणाचे कार्य हातात घेतला बऱ्यार्थी ते कार्य जाऊ दे तोच राखून वर सांभाळून वर म्हणून तुझ्या लेगी परतून मागता आमेन प्रत्येक तरान सवो मिस्टर बावर्तान विश्वासान आमचे हात उक्ते दोन आम्ही मागला सगळ्या पॅटिशनाचेर विश्वासान मागया आनी म्हणया सदैव जावन सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव तो एकलोच करता विस्मिता
सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायल असो देव तो एकलोच करता विस्मिता सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायल असो देव तो एकलोच करता विस्मिता सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायल असो देव तो एकलोच करता विस्मिता सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायल असो देव तो एकलोच करता विस्मिता सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायल असो देव तो एकलोच करता विस्मिता नमान कृपा मोरले समितीचे संगत आश्रय देव आणि सदैव फॉर द जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन भो आपर बेन सो उतरा बसवणीची दिला बुऱ्यार्थी करा बरों दवरा वसायचे दिसा बाहेर जाऊन दी एक दिसा सो वर्ड ऑफ गॉड आमच्या जिबेचेर आसूंक जाय देवसराच्या सगळ्या ताळणे ताव ताचे तंत समताव जेजूस म्हाका आनी तुमकां सुटका लाभयतलो म्हज्या मगाचे न्हू प्रत्येक तरान तुमकां आशिर्वाद असो आनी बेसांवाचो कृपेचो दीस तस जेजू फावो करूं दी तशेंच म्हज्या मगाचे न्हू एनोस केल्ल्या प्रमाणेच प्रत्येक तरान आज ब्रेसा जावन आसा म्हज्या मगाचे न्हू दनपरां 1 वरार आमी कावन्सिलिंगा बसता एक थावन प्रत्येक 6 वरां आमचे कावन्सिलिंग आसतना विशेष आराधने विनवणी खातीर आसतले 7:30 मीस 7:09 वरां विशेष पेकोणी खातीर सुटके खातीर मागणी ह्या जागांनी हांव ह्या स्वतान आसतले सांगा एकामेका व्हडा संख्यान कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी तशेंच म्हज्या मगाच्यान ज्ञान आश्रमांत सॅटर्डे 1 डे प्रोग्राम आसा सॅटर्डे 1 डे रिट्रीट आसा सकाळी 9 वरां थावन 4 वरां पर्यंत हांव आसतलो फादर जो प्रभुन इतर याजक आसतले फादर साल्वादर इतर याजक आसतले म्हज्या मगाच्यान इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश सांगा एकामेकांक एका दिसाच्या रितीरे व्हडा संख्येन या आराधना भाग घेवन सोम्या खातीर सोम्या लागीं माग्या तशेंच आमी अनौन्स केल्ल्या प्रमाणे 21 तारखेच्यान 25 तारीख पर्यंत 21 to 25 म्हळ्यार आयतार सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार 5 दिसाची विशेष इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा म्हज्या मगाच्यान प्रत्येक तरान त्या सुवातेर 5 दीस आमी त्या सोम्या सांत खस करे येया व्हडा संख्यान पेकोणीची कोणा गरज आसा येया कित्याक हांव आसतलो फादर फ्रँकलिन रिचर्ड कॉट्रस आसतलो तशेंच बिशप ऑल्विन बरेट्टो आनी इतर याजक आनी ब्रदर्स आसतले त्या खातीर येया व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवी सकत अनुभव करा हांवें तुमकां सांगल्या प्रमाणे प्रत्येक ब्रदर प्रकाश डिसोजा म्हणल्या ह्या चॅनलान तुमी सबस्क्रायब करा आनी प्रत्येक तरान ह्या चॅनलांत मागणी आयकानी हेरांक एकामेकाक धाडा त्या चॅनलाची इल्ले समस्या आसा ते सारके जावंक न्ही आमी तुमकां एनौन्स करतले कळीत करतले तितून पर्यंत हे लिंक सगळ्यांक फॉरवर्ड करा आनी तूं सबस्क्रायब कर तुमच्या फ्रेंड्सांक इश्टांक एकामेकांक सांगा आनी सदांच हे तिसरे जेरिको प्रेयर तशेंच 7 दीस कंटिन्यू जेरिको म्हणून भाग घेवया दनपरां एवकरिस्टी मेरिकलान भाग घेवया लिंक एकामेकाक धाडया माग्या संवसारांत आसल्या जाणकल्यांक गरजे वता खातीर आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया हांव मँगलोरतान उलयतां हांव म्हज्या दिवेची साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या दिवेचें शिकप जाल्ल्या फुडलें ताका काम मेळ्ळें त्या कामाक तें येतलें जाल्यार त्या कामान ताका जप्त नातली देखून ताणें तें काम सोडून दुबय वचूंक निश्चय केलो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें आनी ताज्या खातीर मागोवंक सांगलें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलो हांव तें रिपीट करनात आसली आनी म्हजें दुवी तें रिपीट करनासलें तशें तें विजिटींग विजार दुबय पावलें आनी ताका बेगिनचें बरें काम फावो जालें इतलें व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्या देवाक हांव हरगां दितां तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागतां अर्गां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू आलेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव निर्मला हांव मँगलोरतावन देन्या देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या आजापाची साक्ष मुखार सरल्या म्हाका काजार जावन 4.5 वर्सां म्हणसर भुरग्याचें दिन नातल्लें हांव ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकताली म्हज्या वयनीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव सदां तें वाचताली आनी म्हजे घरची सगळा ही वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करताली मागताली तशें हांव जानेवारी म्हयन्यांत प्रेग्नेंट जाली तशें स्कॅनिंग घेता आसतना डॉक्टरान म्हज्या भुरग्याचें हार्ट बीट दिसना म्हूण सांगलें भुरग्याचें धैर्य ना म्हूण सांगलें हांव जाल्यार 5 साडीनासतना देवा कडेन मागलें आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव सदां तें रिपीट करताली रिपीट करना 10 दिसांनी परतून स्कॅनिंग करता आसतना म्हज्या भुरग्याचें हार्ट बीट दिसून म्हजें भुरगें बरें आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें तशेंच सप्टेंबर म्हयन्यांत हांव एक चेडवा भुरग्याक बाळान जाल्या
म्हज्या जिवितांत देवान केले येदे व्हड उपकार हांव देवाक अर्गां पटयता. तशेंच म्हज्या जिवितांत केलेल्या ल्हान उपकारा पासो देवाक अर्गां पटयता. साक सांगूंक गळाई केल्ल्या खातीर हांव वखसाणें मागता. म्हज्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक काळजांत हांव देव बरें करूंक म्हणटा. थँक यू जीसस, लव यू जीसस, एडोर यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड. I, Myrtle, would like to give the testimony on behalf of my son-in-law. My son-in-law, while playing football in Dubai, had a fall and one of his knee ligament was torn. He had a great pain in the knee and could not walk properly. He then approached the orthopedic surgeon in Dubai and the surgeon asked him to undergo a surgery. A week after the surgery, he developed complications. His BP was very high, which he never had it before. He got readmitted to the hospital and the doctors found blood clotting on his lungs. The infection level was very, very high. We were totally shattered. We immediately called up Divine Mercy Group and they gave us the word of God, which me and my family was repeating it daily. Now after 6 months of medication, he has done the CT scan and found that the blood clots are completely cleared. We thank you, Brother Prakash and the team for their prayers and spreading the word of God. Thank you, Jesus, our Savior, and Mama Mary for your blessings and graces on my family. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. I'm Rennie Rego from Borivali. I wish to give my testimony for the wonders the Lord has done for me and my family. I had gone for the 3-day retreat organized by Brother Prakash at Vinayalaya from October 14 to 16. It was a wonderful experience. During the exposition of the Blessed Sacrament, we were told to touch the places we needed healing. I had pain near my armpit, pain in the right side and acidity that was severe. I prayed for healing and miraculously the Lord healed me. My acidity disappeared. My second testimony, I also prayed for my family members and for my sister-in-law to get a government job in USA. She got it, and a few days later, we came to know that our earlier company was in loss and they asked the employees to leave. God gave her this job just in time. My third testimony, my daughter is studying in USA. She works and because of her hectic schedule, she used to drink Monster, a drink that keeps her brain active. We told her not to drink, but she got addicted to it. During the retreat, I spoke to Brother Prakash, who assured me of his prayers and gave me the word of God, Romans 10:13, Jeremiah 32:7, Exodus 14:14. Some days ago, my daughter had that drink and felt very uneasy and breathless. She has now left drinking it. All praise, thanks and glory to our mighty God for all the miracles in our life. Thank you, Brother Prakash and your team for praying for us, and let your ministry be successful.